ते आयज खंय ना खंय चोरता आनी आमचे गोंयकार खूब जाण भायर गेल्ले आसा. तेंची जी जाग्याची सॅक्युरिटी ही खरें म्हणल्यार सरकारान घेवपाक जाय. आतां SIT बसयल्ली आसा, अशेंच करून कितलेशे जागे आसतले तेंचीय सॅक्युरिटी करची म्हणून मागता आनी आयडेंटिफाय करचे आमचे जे तलाटीज आसा. आतां दर पंचायतीन तलाटीज आसा, ह्या तलाट्यांनी ते जागे आयडेंटिफाय करचे की खंयचे खंयचे जागे अशे आसा आनी ते सरकाराच्या नोंदणीन हाडचे. तशेंच आमी म्हणटा लँड एक्विजिशन, जे प्रोसेस आयज आसा तो आमच्या खूब कमी लोकांक मेळटा. आयज तो टायम टू टायम मेळना. आमी पळयता आसतले जेन्ना व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जाता, मेगा प्रोजेक्ट जाता, लायक मोपा एअरपोर्ट जावं आमचो हायवे, तेन्ना आयज कितलेशे जाण आमचे शेतकार आसा, कितलेशे जाणांची घरां गेल्लीं आसा, मात लँड एक्विजिशन जे आसा ते आजून पासून तांकां मेळिल्लें ना. सो हें जाता तितले बेगीन LARR म्हणून तो एक्ट आसा तेज्या अंडर तांकां जाता तितले बेगीन मेळचें ही मागणी करता आमी. डिमांड नंबर 33 रेव्हेन्यू. आतां आमी पळयता आसता की गोंयान जी खाजन शेती आसा ती सगळ्यांकून व्हडली आसा. 18,000 हेक्टराची खाजन शेती आसा. सोशो इकॉलॉजी झोन आसा आनी हो एक रेव्हेन्यू जनरेटींग मॉडल आसा. पण आमी पळयता आसतना ह्या खाजन शेतीन दुर्लक्ष केल्लें आसा. आतां शेतां आमकां रोवपाकूच मेळना. शेतां सारकी पिड्ड्यार जाल्यार पडींग पडलेली आसा आनी हेजेर कोणानूच लक्ष दवरूंक ना. आयज गरज आसा सरकारान हेजेर नजर मारपाची, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान हेजेर नजर मारपाची आनी फुडाकार घेवपाचो की एक खाजन लँड प्रोटेक्शन सेल स्टार्ट करपाचो म्हणून सगळे डिपार्टमेंटाच्या ऑफिशलांक घेवपाचो आनी एक खाजन जो प्रोटेक्शन आसा, खाजन लँड प्रोटेक्शन सेल, तो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा. जे करून आमची जी खाजन लँड आसा तो साल्वार जातलो. नाजाल्यार हो जो इकॉनॉमिकल जो जाणट्यांनी आमच्या राखलेलो, जाणट्यांनी आमच्या केल्लो, हजारांनी वर्सांची हिस्ट्री आसा ताका, हो खंय ना खंय पिड्ड्यार जातलो आनी आमच्या हाती भायर वयतलो. आयज सरकारान हेजेर इन्वेस्ट करपाक जाय आनी एक तरतूद हाडपाक जाय की बाबा हो खाजन शेती आमी राखतले म्हणून. तशेंच जेन्ना आमी पळयता खाजन शेती, आमचे कितलेशे शेतकारांची नांवां रेजिस्टर्ड जाल्लीं ना. आयज तेंच्या जाणट्यांच्या नांवार आसा. तोय प्रोसेस आमकां फास्ट करपाक जाय. हो खंय ना खंय आमचे जेन्ना आमी मामलेदारान वयता हो डिले जाता. हेका लागून मागता की एका स्पेशल एक कमिटी बसोवची की हो जो प्रोसिजर आसा हो जाता तितले बेगीन रेग्युलायज करचो आनी जाता तितले बेगीन ती शेतां नांवार करची म्हणून. तशेंच जेन्ना आमी कोमुलदाद लँडा कडेन येता, आतां जो आमी पळयता आसतले कोमुलदाद जागो, एका एक व्हडली हिस्ट्री आसा जो पयलुच्यान आमच्या जाणट्यांनी राखून दिल्लो आनी कितलेशे गांवांनी आयज कोमुलदाद जागो आसा. मात आयज हो कोमुलदाद जाग्यांचेर आयज भायले येवन जाय तशी आपणाची घरां बांदता, झोपडपट्ट्यो बांदता आनी ही इनलिगल चालूच आसा. तेंची एन्क्रोचमेंट चालूच आसा. स्क्रॅपयार्डां बांदलेलीं आसा. ही स्क्रॅपयार्डां जाय तशी वाडयत आसा. मात हेजेर सरकार कांयच एक्शन घेयना. कितल्योश्यो कंप्लेनी जाल्यो, कितल्योश्यो कंप्लेनी करता, मात हेंचेर एक्शन कांयच जायना. आयज हो जो रेव्हेन्यू आहलो सरकाराचो, कोड ऑफ रेव्हेन्यू आहलो हो सरकाराचो आहलो आनी ह्या सरकारान खरें म्हटल्यार हेजेर एक्शन घेवपाक जाय आसली आनी आमकां खंयच दिसना की सरकार हेंचेर कितें एक्शन घेता म्हणून. एवरी टायम आमकां पळोवचें पडटा की एवरी टायम आन्सर नो येता, ऑर्डर काडल्या म्हणटा आनी कितें काडल्या, एवरी टायम नाचचें पडटा आमकां डिपार्टमेंट्सांनी. सो सरकारान जो आमचो रेव्हेन्यू लँड आसा हो रेव्हेन्यू लँड आमचो हातीन घेवचो, कोमुलदाचो जागो आसा तो हातीन घेवचो म्हणून मागता. आनी ही जी एन्क्रोचमेंट आसा, ही जी मायग्रंटांनी एन्क्रोचमेंट केल्या, आयज आमच्या सादारण गोंयकारांक समज जागो जाय ना, जागो ना. आयज आमचे गोंयकार भाड्याक रावता, रेंटेड प्रिमायसिसान रावता. ही दुर्दशा जाल्ली आसा गोंयकारांची. आयज गोंयकारांक जाय नाल्यार रावपाक जागो ना. ही परिस्थिती गोंयकाराची आसा आनी आमकां दूख दिसता. आयज कितलेशे जाण म्हाज्या फुड्यान येता की आमकां इल्लोसो जागो मेळटा नाल्यार पळय, जागो मेळटा नाल्यार पळय. आयज भायले जाय तशे येयल्या आनी आपणाक जाय तसो जागो घेतला आनी जाय तशी घरां बांदल्या, बंगले बांदल्या आनी आपूण जाय तशें रावता. स्क्रॅपयार्डां बांदल्या, कंपनीज बांदल्या व्हडल्यो व्हडल्यो. सो हें कितें जालां सद्याक? हे जे इनलिगलिटीज आसा हेजेर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान जाता तितले बेगीन स्ट्रीक एक्शन घेवची, डेमोलिश करचें. सरकारान हेंकां सपोर्ट करचो न्हू. जे कोण चोरी करता आयज ते हांगा येवन बांदता आनी ते चोरी करता तांकां सरकार रिवॉर्ड दिता, रेग्युलायझेशन करता. हें चल्लां कितें सद्याक? हे इनलिगल एक्टिविटीज ज्यो आसा त्यो काबार करपाक जाय, हेंचेर एन्फोर्समेंट हाडपाक जाय, मात तरी पूण तें चालूच आसा. हे खंय ना खंय बंद जावपाक जाय. म्हाजो डिमांड आसा सरकारा कडेन की हेजेर एक्शन घेवची जाता तितले बेगीन आनी ह्यो इनलिगलिटी चलोंक दिवपाच्यो ना. कित्याक प्रत्येक कडेन तुमी पळयता आसतना लास्ट टायम जुवारी नगर जाल्लें आसा येदें व्हडलें. जुवारी एग्रोक म्हणून 500 एकर जागो दिल्लो. आयज तो जुवारी एग्रोन जाय तशी इंडस्ट्रियल स्टेटीक दिता, जाय तशी इंडस्ट्रियल स्टेटीन बांदलो, मागीर आतां रियल इस्टेट चालू आसा आनी जाय तशें विकीत आसा.
म्हणल्यार चल्ला कितें आमचो गोंयकाराचो जागो तो गोंयकारांक लागून दवरपाचो आसलो. आमचे गोंयकारांक भुरग्यांक आयज मेळना जागो बांदपाक लागून जावं कितें स्टार्ट करपाक लागून मात आयज जाय तसो हो जागो वाटीत आसा. सो हेका रुल्स एंड रेग्युलेशन सारके फ्रेम जावपाक जाय आनी तेजेर एक्शन घेवपाक जाय. ऑलरेडी रुल्स आसा मात तेंचेर एक्शन कांयच घेयना. आमी पळयता आसतले जेन्ना एक लास्ट टायमूय सांगलेले एक मेमोरंडम हाडलें म्हणून डेटेड 31/8/2022 हे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान हाडलेले की सेल्फ डिक्लेरेशनाच्या अंडर आमी जाय तशी आमची रेजिडंट सर्टिफिकेट मागीर कास्ट सर्टिफिकेट हे सगळे करूं शकता म्हणून. सो 2018च्यान आयज पासून हें चालू आसा. म्हटल्यार कोणूय आयज गोंयांत येतलो आनी तो रेजिस्टर्ड जातलो गोंयांत आनी आपणाचे रायट्स घेतलो, आमचे जागे घेतलो, आमचे धंदे घेतलो, आमची कामां घेतलो आनी इंडस्ट्रियल एरियांतूय कामां घेतलो, सगळ्याक कामां घेतलो. समज अशें जालें नाल्यार फुडें गोंयकार उरतलो खंय? पयलू म्हणजे पोगो कोण ते डिफायन करिना, नीज गोंयकार कोण तो डिफायन करिना आनी हेंय चालू आसा. हितून आतां जाय तशें येवन भरतले आनी जाय तशें तांकां आपणाक जाय तशें खावयतले. आमच्यो स्किमी जो फंड एलोकेट करता हो गोंयकाराक करता म्हणटा, जो गोंयकाराक करता म्हणटा तेन्ना गोंयकारांकूच मेळपाक जाय. ह्यो आयज स्किमी आमी 50% आमची जी रेव्हेन्यू आसा आयज तो तांकां वयता. हो खंय ना खंय बंद जावपाक जाय आनी हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी चेंज करपाक जाय मेमोरंडम. फुडें आमी जेन्ना पळयता बांबोळे GMC कडेन जे फ्रूट वेंडर्स आसले आमचे तांकां एक मार्केट बांदता म्हणून सांगलेलें, पण आजून पासून तांकां रिलोकेट केल्लें ना. आयज मार्केट कंस्ट्रक्ट केल्लें आसा मात आजून पर्यंत तांकां रिलोकेट केल्लें ना. हांव मागता सरकारा कडेन की त्या मार्केटान तांकां जाता तितल्या बेगान रिलोकेट करचें म्हणून. कारण हे आमचे ट्रायबल बेल्टाचे लोक आसा तेंच्यांनी आयज फ्रूट जावं व्हेजिटेबल्स विकता तांकां जाता तितले बेगान हांगा रिलोकेट करचें. आनी मेन म्हटल्यार जो आयज तो मार्केट बांदला तो मार्केटाची जी सिच्युएशन आसा ती टोटली रॉंग आसा. शॉप सिस्टम आसा. जेन्ना हो शॉप सिस्टम आसा थंय मार्केटान ओपन स्पेस आसपाक जाय. फ्रुट्स जावं व्हेजिटेबल जेन्ना आमी विकता तेन्ना ती ओपन स्पेस आसपाक जाय. मुद्दम येवन पळोवचें आनी तेजेर मातसो डिफरंट प्लॅन करचो. कित्याक समज तो शॉप सिस्टम आसा नाल्यार थंय जी फ्रूट जावं व्हेजिटेबल दवरितले ती पिड्ड्यार जातली आनी तेंचो सामान जें आसा जे लोकांचें सामान आसा तें पिड्ड्यार जातलें. सो मागता की बेग्यानच्या बेगीन तांकां तो मार्केट दिवचो म्हणून. कारण आयज तुमी पळयता आसतलें ते रस्त्यार बसचें पडटा तांकां आनी खूब जाण तेंचेर कंप्लेनूय करता. ते कितलींशीं वर्सां आसा थंयच बसता. 30-40 वर्सां सुमार जालीं आजून थंयच आसा. सो गांवचेच लोक ते तांकां जाता तितले बेगीन रिलोकेट करूं म्हणून मागता. तशेंच आतां आमी पळयता आसतले रिलीफ ऑन अकाउंट ऑफ नॅचरल क्लायमिटीज 2021 जेन्ना आमी म्हणटा फ्लड्स येयत आसा. माधव गाडगिल्याचो रिपोर्ट आसा गोंयांत फ्लड्स वाडत आसा म्हणून. बट जेन्ना फ्लड्स येता आयज सरकारान गेल्या त्या वर्सा 2021 19 करोड 59 लॅक्स 19 करोडाचो गेल्या ते फावट बजेट काडलेलो आनी ह्या वर्सा 16 करोड 97 लॅक्स काडलेले आसा. म्हटल्यार गेल्या त्या वर्सा चड आसलो आनी आतां कमी जाल्लो आसा. जेन्ना आमी रिलीफ दितले म्हणटा जे डिजास्टर कितें जाता तांकां रिलीफ दितले म्हणटा आमी जाल्यार आयज तो बजेट कित्याक कमी केल्लो आसा हें सरकारान मुद्दम सांगचें. तशेंच स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी वेबसायट ही सुप्रीम कोर्टाची कॉम्प्लाय करपाक जाय आसली. आजून पर्यंत म्हाका तरी दिसना हांवें चॅक केलें गुगल करून की ही वेबसायट ना आजून पर्यंत. ताका 20 लाखाचें प्रोविजन आसा मात आजून पर्यंत ती वेबसायट दिसत ना. आतां आमी फुडलो डिमांड जो आसा तो डिमांड नंबर 60 एम्प्लॉयमेंटाचेर. आयज आमी पळयता आसतले एम्प्लॉयमेंट जे प्रायवेट सेक्टरान आमचे कितलेशे इंडस्ट्रीज आसा मात आयज आमच्या नीज गोंयकारांक पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनाक आयज थंय एम्प्लॉयमेंट मेळना. आयज कितलेशे जाणांनी डिमांड घातलो. डॉक्टर दिव्या राणी ऑनरेबल MLAन तेंच्यांनी घातलेले तेंच्यांनी LEQ घातलेलो आनी तांकां रिप्लाय येयलो की तेंची जी इंडस्ट्रियल एस्टेट आसा थंय कांयच ना म्हणून थंय प्रोविजन कांयच ना म्हणून गोंयकारांक. सो ह्या हितून मागता की गोंयकारांक प्रिफरन्स दिवचो गोंयकारांक रिजर्वेशन दिवचें म्हणून इंडस्ट्रियल एस्टेट. तशेंच जे आमचे सेंट्रल इस्टॅब्लिशमेंट आसा गोंयांत सेंट्रल इस्टॅब्लिशमेंट म्हणजे आमची GSL आसा जावं रेल्वेज आसा LICs आसा बँक्स आसा ROC आसा एक्सेट्रा हे सगल्यो ज्यो सेंट्रल इस्टॅब्लिशमेंट आसा हितूनय प्रोविजन दिवपाक जाय आमकां प्रिफरन्स दिवपाक जाय. आनी कोंकणी लँग्वेज जी आमची मायभास आसा ते लँग्वेजीक थंय प्राधान्य दिवपाक जाय. आयज तें दिसना. आयज जाय तशें आयज ऑनरेबल MP
तेणेनूय सांगले, तेणेनूय विरोध व्यक्त केलो आनी तेणें सांगलें की अशें चालू आसा म्हणून, इतलीं वर्सां हें चालू आसा आनी हें कंटिन्युअस चालू जातलें. आतां संकल्प आमोणकरान बाबांनूय सांगलें की हांगा अशेंच चालू आसा म्हणून, सो हें चेंज जावपाक जाय आनी हांगा प्रिफरन्स स्टेट गव्हर्मेंटा कडल्यान कितें तरी वचपाक जाय की आमच्या गोंयकारांक थंय प्रिफरन्स मेळचो म्हणून. तशेंच प्लेसमेंट ड्रायव्स, ज्यो प्लेसमेंट ड्रायव्स आसा त्यो कंडक्ट जावपाक जाय. आयज त्यो दिसना प्लेसमेंट ड्रायव्स कंडक्ट जाता म्हणून. जेन्ना आमी पळयता एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज, आयज एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजाची जी प्रॉपर मॅनेजमेंट सिस्टम ना. आमी वयता पयलू आमकां लेटरां बीन येतालीं एम्प्लॉयमेंटाची, आयज ती लेटरांच येयना. आयज थंय ऑफीस आसा, कित्याक आसा म्हाका खबर ना. ऑफिसां आसा ओपन केल्यार कित्याक आसा खबर ना, बट जी ऑफिसां आसा तेंचे आमकां कितें ना कितें फायदो मेळपाक जाय. आयज तें दिसना, खंयच ना. तांकां फंड एलोकेट जाता बट फायदो कांय ना. तशेंच जेन्ना आमी एम्प्लॉयमेंटाचेर म्हणटा की सेटींग ऑफ प्रमोशन ऑफ जॉब डेव्हलपमेंट, हो एक इनिशिएटीव आसा सरकाराचो. त्या इनिशिएटिव्हा अंडर एग्जामिनेशन कशें कंडक्ट करपाचें हें सरकारान हें केलां. तितून UPSC, बँकींग सर्वीस, स्टाफ सिलेक्शन कमिशन, गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन एक्सेट्रा हांकां सरकारान एलोकेशन फक्त 12 लाखाचें केलां. समज सरकाराचेच समज स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हें आसा 12 लाखान कितें जातलें म्हटल्यार सरकाराक हें फुडें व्हरपाचें ना. स्पीकर सर तुमीच सांगा 12 लाखान आमी कितें करूं शकता हेका? कांयच करूं शकची ना. सो हो फंड वाडोवपाक जाय आनी आमच्या भुरग्यांक प्राधान्य दिवपाक जाय की हितून वचपाचें म्हणून. दुसरें म्हणजे जेन्ना आमी सॅलरीज पळयता, सॅलरीज जावं बजट जो मातसो 5 मिनटां दी, 2 मिनटां दी जालें, थोडेंच उरलां. जेन्ना आमी पळयता सॅलरीज जावं सॅलरीज आसा पळय आमच्यो त्यो बजटान घातलेल्यो आसा एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजाच्यो, तेजेरूय क्लॅरिफिकेशन जाय. कित्याक कांयच कळना, कित्याक 2-3 कडेन सॅलरीज दाखयल्ल्यो आसा, जावं ऑफीस मॅनेजमेंटाक दाखयल्ल्यो आसा, ऑफीस एक्सपेन्सीस दाखयल्ल्यो आसा, तेजेरूय क्लॅरिफिकेशन सरकारा कडल्यान जाय. तशें दुसरो फुडलो डिमांड आसा तो डिमांड नंबर 65 एनिमल हजबेंड्री. आयज म्हाका दिसता की आमकां बऱ्या पैकी एनिमल एम्ब्युलन्सी जाय. आयज त्यो दिसना. आयज प्रत्येक तालुकान बऱ्या पैकी एम्ब्युलन्सी जाय आनी तेका फंड एलोकेशन कांयच ना, सामकें कमी आसा. म्हाका दिसना त्या एलोकेशनान कितें तरी आमकां एम्ब्युलन्सी जातल्यो म्हणून हो फंड एलोकेशन वाडोवपाक जाय. तशेंच जी हॉस्पिटलां आसा आयज त्या हॉस्पिटलांक स्ट्रेंथनींग करपाक लागून सरकारान 3,60,000 फक्त 3,60,000 प्लस 2,40,000 इतलोच फंड एलोकेट केला. म्हटल्यार ही जी एनिमल हजबेंड्रीची हॉस्पिटल आसा यांचो दुरुस्ती कशी जातली? आयज तेंची हालत कितें जाल्ली आसा तुमी पळोवंक शकता आसतले. मात हें समज इतलोचो फंड तेंकां एलोकेट केल्यार तेंची दुरुस्ती जावपाक शक्य ना. तशेंच एसिस्टंट फॉर पिगरी युनीट, आतां विजय बाबांनी सांगलें पिगरी युनिटाक लागून एक बरी वारण पालन पिगरी स्कीम म्हूण आसा. वारण पालन पिगरी स्कीम जेन्ना सरकार म्हणटा आमच्या युथांक एम्पावर करपाक जाय, सेल्फ एम्पावर करपाक जाय म्हणटा, आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा, तेन्ना ह्या स्किमीक फक्त 2,50,000 आसा. फक्त 2,50,000 एकट्याक तरी पावतले? ही जी स्कीम आसा ते एकट्याक तरी पावतले? हो सामको दुर्लक्ष जाल्लो आसा की इतले कमी स्कीम जेन्ना सरकार म्हणटा. एकूच लास्ट म्हाजो डिमांड उरला, हांवें घातलेलो डिमांड तो लास्ट उरला, तो म्हणजे फिशरीजाचो डिमांड नंबर 66 फिशरीज. डिमांड नंबर स्पीकर सर डिमांड नंबर 60 एकूच डिमांड उरला लास्ट, तो हांव क्लियर करता. एकूच डिमांड उरला, तितून फिशरीज डिमांड उरला. स्पीकर सर एकूच डिमांड उरला, एकूच मिनीट दी, एकूच डिमांड काबार करता. इस्टॅब्लिशमेंट ऑफ फूड प्रोसेसिंग युनीट. आतां सरकारान सांगला फिशरीज डिपार्टमेंटान फूड प्रोसेसिंग युनिटाक कितले पयशे दिल्या सरकारान? फक्त 10,000. जेन्ना सरकार म्हणटा जे आमचे फीश प्रोसेसिंग युनीट, फीश प्रोसेस करपाक लागून युनीट घालपाक, म्हटल्यार आमच्या भुरग्यांक प्राधान्य दिवपाक जाय, फुडें काडपाक जाय, आत्मनिर्भर करपाक जाय, स्वयंपूर्ण करपाक जाय. 10,000 कोण स्वयंपूर्ण जातलो? येस, हांव मुद्दम हें क्लियर जावपाक जाय स्पीकर सर, कारण हेजी बजेटरी वाडोवपाक जाय, नाल्यार हें फिशरीज डिपार्टमेंट काबार जातलें, बंद पडटलें. हें स्पीकर सर मुद्दम आयकोन घे आनी हें वाडोवपाक जाय. ही आमची डिमांड आसा. मातसो एकूच मिनीट राव, एकूच मिनीट. एल्टन बाब सुटेबल शेल्टर्स स्पीकर सर, सुटेबल शेल्टर्स हे सर टाइम जालो भरपूर. स्पीकर सर हे आमचे जे ट्रायबल बेल्ट आसा थंय आयज म्हणटा आमी तांकां शेल्टर्स दितले. फिशरीज
एकूच मिनिट बसून घ्या, स्पीकर, बसून घ्या. एकूच बसून घ्या, time दिला एकूच तुम्हाला. एकूच मिनिट दोनच पॉईंट उरल्या टाइम दिलो ना, दोन क्लिअर point करता दोन पॉईंट टाइम वॉर्निंग दिली, दोन point टाइम clear करता, स्पेसिफिक ते आपले speaker. मुद्दे असताना मांडपाक जाय. आपले मुद्दे असपा न्ही स्पेसिफिक असे मात ते गोल गोल फिरून मांडटा गोल असता. गोल Specific क्लिअर कट इतल्या असा मिनटां भितर जर क्लिअर तुम्ही क्लिअर कट specific असा म्हणजे मुद्दे भितर स्पीकर मांडले सर जायत क्लिअर नाही, कट जाल्यार असा तुम्ही योग्य 2 time मिनिटांनी पावता. सांगता एटर्न बाब उलया. क्लिअर कट असा स्पीकर सर एटर्न बाब तुम्ही सुरू करा. मिनिस्टराक स्पीकर सर कळपाक तुम्ही जाय सुरू करा. मिनिस्टराक स्पीकर सर बसा, कळपाक बसा. जाय की हांगा कितें बसा. आसा तें हांगा स्पीकर सर हांगा सुरू कितें करा. आसा एलोकेशन कितें आसा तुझे उलयता ते रेकॉर्ड जावचे ना. एटर्न बाब उलया तुम्ही. Speaker sir, I rise to support the cart motion and oppose the demands. Speaker sir, आमगेले टेनन्सी केसीस हेजेर उलयता आसतना हांव नोटिसा हाडपा सोदतां आमगेल्या हॉनरेबल मिनिस्टराच्या